दिसपटी उतरा कोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुनाची 15 तारीख 2024 जो आमच्या संगात आसा. स्तोत्र 40 आणि 6:7 तोलबाराचो सुरवेस्पोर आमच्या संगात आसा. जाकोबाचो सुरवेस्पोर आमचो आसू. स्वर्ग आणि पृथ्वी रचला तो सुरवेस्पोर आमच्या संगात आसा. आम्ही आमच्या आवयच्या खुशवेंत आजचे आदी आमकां नांवान उलो मारता. उलो मारून आपयता तो सुरवेस्पोर आमच्या संगात आसा. तो आमकां कधीच सोडचो ना आनीक सांगचो ना. ताणें पास दिल्या ह्या काळाच्या शेवट पर्यंत तो आमच्या संगात आसतो. हलबाराचो सुरवेस्पोर हें एक व्हडतें नांव, एक व्हडतें नांव जावन आसा सुरवेस्पोराचें. ह्या पासत घेवं नाका. सुरवेस्पोर तुजो आसलो बळ आनी तुज्या त्रासांत तुका त्या वेळार आदार. तोलबाराचो सुरवेस्पोर म्हटल्यार जेहोवा सबोत. सबोत हें हिब्रू भाशेन तोलबाराचो सुरवेस्पोर हें नांव पवित्र पुस्तकान आमकां 250 फावटी दिसून येता. तो जेहोवा जायरे तुज्यो सगळ्यो गरजो पुरत्यो करता. तो जेहोवा राफा तो पेकून दिता तुजी पिडा काडटा. तो जेहोवा निसी सोतीचो बावटो. जेहोवा महादेश तुका पवित्र करता. तो जेहोवा शलोम तुजी तुका तो शांती दिता. तोलबाराचो सुरवेस्पोर कसो दिसता काय चितून पडो. जो देव म्हणटा स्वर्ग म्हजे सिंहासन आनी पृथ्वी पांय दवरची सुवात. कितले व्हडते आनी मूल्यवंथाचे मुकामळ जायत. आनी हो तो तोलबाराचो सुरवेस्पोर आमच्या संगता आसा. तोलबाराचो सुरवेस्पोर इज्रायला संगता रावून झुजता. तो कधीच हारोना. ताका कोणाचे नश्ट करूंक जायना. देव मोग तो दया. पूण जेन्ना सैतान आमच्या विरुद्ध येता तेन्ना तो उगी रावचो ना. प्रवादी जकराया अशें म्हणटा. जकराया 22 आनीक 9 खरेंच हांव ताका जातलो ताच्या सोल भोंवती एक उज्याचें खोट उलयता तो सुरवेस्पोर. आनी ताचे भितर हांव जातलो ताची महिमा. इजाज पुस्तक 19:9-19 अशें म्हणटा. अस्तमेच्या लोकांक सुरवेस्पोराच्या नांवाचें भेन दिसतलें आनी उदेंतीच्या लोकांक ताचे महिमेची भिरांत. कित्याक समरून दवरलेल्या आनीक आतां सुरवेस्पोराच्या श्वासान लोटलेल्या म्हाळा सारको तो येतलो. पुढे ह्या वेळाचेर तुजेर गाडयापण वो तुजेर जादू फुटला जायत आनी तुका मेळ्या अतम्यांनी त्रास करचे खातीर जायते तिंगा सोड ते तंत्र मंत्र केला जायत. पूण तेन्ना तोलबाराचो सुरवेस्पोर देव भुगी रावताय. देवाच्या भुरग्यांनो सुरवेस्पोर त्यो सगळ्यो मेळ्यो शक्त्यो मोडून ताका आनी तुका जोयत दितलो. नियाल कोर पुस्कारांचें पुस्तक 22:12 कित्याक म्हणल्यार रोगता मासाच्या दुस्माना लागीं आमकां झुजना. पूण प्रधाना लागीं अधिकाराकडे ह्या काळोखाच्या संवसाराच्या राजकारबार चलयतल्या लागीं अंत्रला वस्ती कोतल्या खोट्या आत्म्या कोणे आमचें झूज. आमी सकाळचें वाचप नेहमाया 22:1-3 सांजचें वाचप दोन इतिहास 22:1-21 सोरेस्पोराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.